सरपंच कितें जालें विषय? गांवान एक प्रॉब्लम जाल्लो, खूब व्हडलो प्रॉब्लम जाल्लो. आमकां कालच कळोन आयलें. आमचे वॉर्डाची एक मेंबर पूजा साटेलकर हेंच्यांनी आमची काल फोर्थनायट मिटिंगय आसलेली. तेन्ना आमचे कडेन बातमी पावली की आमच्या गांवांत एक गजाल घडलेली आसा. जाल्यार आमी ती डिस्कस कितें करपाचें तेजेर फुडें काय आमकां कांयच कळना जालें. आनी एका वाटेन एक गजाल सांगता, दुसरे वाटेन एक गजाल सांगता आनी खूब कन्फ्युजन जावंक लागलें. सो बेटर आमी सगळ्यांनी कितें मेळोन डिसायड केलें. तिणी सुद्दां आमकां सांगलें कितें आमी डायरेक्ट पुलीस स्टेशनार या आनी क्लियर करया आमचे सगळे डाउट्स की दुसऱ्यांच्या आयकच्या पेक्षा आपुणूच वचून क्लियर केल्लेले बरें. दुसरी गजाल म्हटल्यार हांव आतां सरपंच आसा. हांव सरपंच आसा, लेडी आसा आनी हांव एक टिचर सुद्दां आसा. जाल्यार भुरग्यां वांगडा जर काय जायत कितें जाल्यार आमी कशींच खपोवन घेवपाची ना. आयज तुमी पळोवंक शकतात सगळी आमची पंचायत मंडल हांगा आयलेली आनी आमी स्वता PI कडेन उलयली आनी सगळे कशी कितें कारवाई आहा तुमची कशी फुडें चलता आनी तेंच्यांनी सुद्दां आमकां बरो साथ दिलो आनी सारकें आमकां कितें तें सांगलें आनी आमकां आश्वासन सुद्दां दिल्लेलें आसा की हेतून खंय जावची ना. आनी PIन आमकां स्वता आश्वासन दिल्लेलें आसा की जसो प्रोसिजर आसता आनी फास्ट जाता तितलो विदीन 60 days कितें तें कंप्लीट जातलें आनी फुड्यान आमचें तें येतलें. आमी स्पेशली हांगा कित्याक आयिल्लेली जाल्यार आमच्या पंचायतीचो सपोर्ट आसा. जे वायट घडलां तेका शिक्षा ही कठोर जावपाकच जाय आनी आमी हे फाटी सरची ना आनी आमी कशेंच मान्य कितें करची आनी कोणाची धवळधवळ जायत आमचे हांव जाल्यार कशेंच कोणाचें आयकोन घेवचें ना. जर एक्यूज आसा आनी जर तेणी कितें केलां जर तेका कठोर शिक्षा जावपाक जाय. आनी हो एक एग्जाम्पल आमी PIक सुद्दां रिक्वेस्ट केले की तुमी हो एग्जाम्पल दिवपाचो. आयज गर्ल्सांक म्हणा तुमी बॉयजय म्हणा तुमी इतले भंय दिसता भायर भुरग्यांक दवरपाक. आयज जर शाळा म्हणा तुमी नाल्यार घर म्हणा आपल्या घराचे सरावंडींग जर सेफ ना हा जाल्यार भुरग्यांक आमी सेफ दवरपाची खंय. हेच्या खातीर स्वता आमी आयज हांगा आयली आनी स्वता आमी चौकशी केली. आमी उलयली तेंच्या कडेन. दुसऱ्यां कडल्यान आमकां नाका, तेंच्यांनी आमकां कितें सांगपाक जाय तें सारकें सांगून दिल्लेलें आसा आनी आमी आमचो प्रयत्न दवरतली की आनी हेचे दखल घेत रावतली की कितें चालू आसा, कशें चालू आसा आनी फुडें कशें वयता. हांव सांगपाक सोदता आनी म्हाका सांगपाक बरें दिसता की आयज आमच्या वांगडा सगळी पंचायत मंडल आसा. एकच आमचो मेंबर पावूंक ना बिकॉज तेका ट्रॅव्हलिंगेक आसा तो येवपाक जावंक ना. जाल्यार तो सुद्दां आयज हांगा आसलो. हांगा उपस्थित सगळे लोक आसात. हे पंचायत मंडल आनी 2 माझे नाव हांव तोरशा गांवाची सरपंच स्वाती तोरसकर. हे डेप्युटी सरपंच न्यूली इलेक्टेड डेप्युटी सरपंच रमेश बुटे. आमचे 5 मेंबर विजय तोरसकर, पूजा साटेलकर, छाया शेट्ये, प्रार्थना मोटे आणि XZP सावळ आणि सूर्यकांत तोरसकर. XZP सूर्यकांत तोरसकर हे सुद्धा आमच्या सपोर्टाक आयज आयिल्लेले हांगा. आणि आमी वचोन सगळी चौकशी केली. खंय तरी सकाळी पेपरानय वाचली की कसली तरी धवळाधवळ राजकीय कितें तरी दबाव आनी अशें कितें आसा. जाल्यार आयज आमी ते प्रूफ करून दिलेच आसतले की आमच्या सायडीन नाल्यार आमी कोणाचो दबावय असो हाडूंक दिवची ना. जर कोणाय कडल्यान आमी सुद्दां राजकारणान आसा, जर राजकारणासून खंयसून तरी दबाव आयलो जाल्यार आमी थंय उबी आसतली सांगपाक की अशें कांय ना. आनी जर आसले सुद्दां जाल्यार आमी तेचो पाठिंबो दिवची ना. आमी जे खरें आसा, जे सारकें आसा तेच्याच फाटल्यान रावतली, सत्याच्या फाटल्यान आमी रावतली. घटना घडली तेजेर की अशें जावचें न्हू आमकां सगळ्यांक दिसता. आनी आमकां आतां सांगलें तशें आमच्या मॅडमीन सांगलें तुमी सूर्यकांत की पंचायत खंय तरी दबोवंक सोदता अशें आमचेर आरोप जालो. तेज्या मुळे आमी ठरयलें की आमी पुलीस स्टेशनार वचुया आनी कितें तें हें करुया. कोणें म्हटलें आमकां पयलीं केलें तेका अटक जाली. मागीर कळ्ळें की फरार जालो कित्याक तेका राजकीय हें आसा सपोर्ट ना. आतां आमी हांगा येयली तेन्ना आमकां कळ्ळें की तेका अटक केल्ली आसा. आनी अशें भुरग्याचेर हे परिणाम अशें जावचें न्हू अशें आमकां दिसता. ज्यो गजाली घडटा तेका आमी जबाबदार आसा. म्हणजे पालक शिक्षक हेंच्यांनी सारकें लक्ष दिवन भुरगीं स्कूल बंद जाल्या उपरांत भुरगीं खंय वयतात कितें वयतात तें पालकांनी लक्ष दिवपाचें, टिचराची लक्ष दिवपाची गरज आसा. गेल्या वर्सा अशीच घटना जाली पूण त्या भुरग्याक म्हणजे ती दुसऱ्या हितून जाली तेन्ना आमी त्या भुरग्याचेर परिणाम जावचो न्हू
म्हणून आमी फक्त पोलीस स्टेशनार कितें सांगलें की त्या स्कुला कडेन पेट्रोलियम करचें, त्या प्रमाणे तेंच्यांनी पेट्रोलियम केलें आनी तेजेर एक भुरगे जे अशें हें करताले तेजेर आळो बसलो आनी आतां जी ह्या भुरग्याचेर हें जालां अशें जावचें न्हू म्हणून कठोर कितें तरी हें ताका शासन दिवचें इतकें हांव गावात अशी एक घटना घडली की आम्ही सगळ्यांनी काल आम्ही मिटींग घेतली पंचायतीन, हांवूय सुद्धा त्यांच्या मिटिंगेत सामील झालो आणि आम्ही ठरयली की ह्या विशयार आम्ही सगळे जाण पंचायत मंडळा सकट आम्ही पुलीस स्टेशनार वचाया आणि खरी चौकशी करूया. आयज आम्ही हांगासर येयले, आमकां आमचे चिमुलकर साहेब PI तेंच्यांनी बरे रितीन मार्गदर्शन केलें आणि आमकां आत्मविश्वास आसा कित्याक आमच्या म्हायती प्रमाणे आयजच एक्यूज ताका तेंच्यांनी हांगासर हाडलेलो आहा. हेच्या वरसून दिसून येता की केदोय जरी राजकीय पेपरार येयल्ले आहा, केदो दबाव आहा, हें आहा, दबाव आहा जाल्यार अशा प्रकारे ताबडतोब एक्यूज हांगासर येता. त्याच्या वरसून अशें दिसून येता की आमी जे कोण जे मनात चिंतता तशें ना, ह्या जे कितें घडलेलें आहा त्याच्यार योग्य कारवाई करपाक हो PI तशेंच आमचे सगळे समर्थ आहा. आणि ह्याच्यार आमच्या सरपंचान सांगलें आणि सगळ्यांनी आमच्या एक ZPन सांगलें, आमी सगळे जाण जर समाज कोणाचो दबाव जरी समाज आसलो जरी सुद्धा आमकां तर दिसता जे पद्दतीन ताबडतोब अशी कारवाई जाली त्याच्यार दबाव ना आणि दबाव जरी येयलो तरी आमी सगळे समर्थपणी तोंड देऊन अशा प्रकारे जो घटना घडटली, वाईट कृत्य घडटले ताका आमी सदांच फाटल्यान रावचे ना. त्याच्या आमचो योग्य असो आमचे जे जे कितें घडलेलें आहा तेचा निषेध करता आणि अशा प्रकारचे घटना आमी PI काय सांगलेले आहा, अशा प्रकारचे घटना घडचे न्हू आणि अशा प्रकारचे घटना कोण कोण सामील आहा तांकां सोदून काडून तांकां तेंच्यार कारवाई करची अशें मागता. हांव तीव्र निषेध करता, कारण ते भुरगे अल्पवयीन आसा आणि ते अल्पवयीन भुरगे असल्यामुळे त्याचेर जी काय विषय झाला त्या आरोपीक कोणय असो तो ताका कायद्याच्या बडग्यात हाडून ताका शासन जावपाची गरज आसा, नाजाल्यार हेच्या फुडें आनीक अशे प्रकार घडपाची शक्यता आसा. आणि हांव सरकाराकय सांगूंक सोदता ह्या दृश्टीन की स्वता शिक्षण मंत्री आसात आमचे मुख्यमंत्री आणि ते गृहमंत्री आसात, तर अशा घटना ज्या घडतात त्या घटनेचेर तेंच्यांनी गांभीर्यान लक्ष दिवन हेचेर कठोर पावलां उचलपाची गरज आसा आणि तेंच्यांनी हेचो ह्या गोष्टीचेर अभ्यास करून तेंच्यांनी तांकां इंस्ट्रक्शन दिवपाचें आसा, कायदे पद्दतीन तुमी चला, त्याच्यात कोणाची ढवळाढवळ नाका किंवा ताका जे काही शासन आसा ते कायदेशीर करपाची गरज आसा, कारण अशे प्रकार परत खपोवन घेतले जावचे ना आमच्या बाबत. काल आमची मिटींग झाली पंचायतीन, ते एक गांवान हें घडलां न्हू, ते वायट घडलें म्हणून हांवें डिस्कस केलो म्हाज्या पंचा वांगडा सगळ्यांक आणि ते पंच म्हाज्या वांगडा म्हाका सपोर्ट केलो खूब तेणी, आमी तुज्या वांगडा आसा, आमी येता म्हणून. ह्या गांवान अशें घडलें म्हणून हेच्या फुडें घडचें न्हू. आता इन्सिडंट घडला पळय हो केन्ना काय तुमकां आयडिया आहा? तितकी ना आमकां आयडिया ना, केन्ना ती चौकशी करूंक ना तुमी आता PI कडेन बी? ना, आतां आमी केली चौकशी तेन्ना आमकां कळली अशें जालें म्हणून आमी हांगा येयल्यो सगळीं जाणां अशें जालें घडोवचें ना, हेच्या फुडें घडोवचें न्हू म्हणून आमी हें केलो. PIन आमकां आतां PIन काय सांगला, अश्युरन्स दिला तुमकां? दिला. PIन सांगला आमी तेचेर एक्शन घेता म्हणून.